भयणीं भावनो, आयज आमकां भरपूर शिकवण मेळिल्ली आसा. पयले सुवातेर आमी जे आमकां देवान दिलेलें आसा तें आमी आमचेच सगळें धरूंक पावना. त्याचो आमी वेपार करूंक जाय. म्हणजे कितें, जें आमी तें दुसऱ्यांक दिता तितलें आमकां तें आनिकूय मेळटा. पळयात, आमी तर कपान च्या, दूद वो सोप घातलो जाल्यार तें तर आमी रिकामें करिना, तातूंत आमच्यान परतून भरूंक जायना. रिकामें तें कॉप करता कोणाशी? आमी पियेता न्हय, तें कॉप आमकां दिता. तेच भाशेन देवान जी आमकां देणी दिल्ली आसा ती आमकां धरूंक फावना. ती आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. दुसऱ्यांच्या बऱ्या पासत आमी ती दिवंक जाय. पूण आमी म्हणटल्यान ती अनउपकारी ती आमकां पडोंक ना. आमचे वस्तूंनी जें कितें करूंक जाय तें आमी करीत रावया आनी आमची वाड आमकां देव आनिकूय दितलो आनी हे भाशेन आमी फेलीस, खुशाल आनी संतोशान भरतले. तर हे भाशेन आमचें जिवीत सारया. आयज जेतरूत पळय आसा तिणेन आपलें जिवीत सगळें जेजूक भेटयलें. ती दुसऱ्या हेरां बरोबर आसलेली आनी तांचे बरोबर ती रावन ती इतली पवित्र आसलेली, इतली ती जेजूच्या मोगान जियेताली की हिका स्फूर्ती मेळ्ळी, हांव आनिकूय जेजूच्या कोटान जियेतलें. आनी तिणेन मागीर 3 पुस्तकां बरयलीं, हेरल्ड ऑफ द डिवायन मर्सी. आनी हे भाशेन देवाचो अणभव तिणेन आपल्या जिवितान कसो मेळ्ळलो आसा तातूंत तिणेन सगळें बरोवन काडलें. दुसरें म्हणजे स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस. हेरांतली भयणी आसात गोंयांतान, तांकां कशे भाशेन तांच्यान प्रगती करूंक जाता तें बरयलें. आनी हे भाशेन तिसरें पुस्तक तिणेन बरयलें आनी हातूंत तिणेन सगळ्या जाणांक दाखयलें कशे भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या कोटान जिवंक जाय पळय तें. तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो, 40 आनी 6 वर्सांच ती जियेली ते गोंयांतान, पूण तिचें जिवीत सगळें जेजूच्या एकवटान ती सारत आसलेली. आनी ताका लागून जेजू सगळें तिणेन भरपूर बरें काम तिच्याच गोंयांतान न्हय पूण सगळ्या पासत केलें. तेच भाशेन जेन्ना आमी कितें बरें करता तें सगळें जेजूचे कुडीक लागता आनी आख्ख्या संवसाराक ताचो फायदो मेळटा. तर आमी सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उमटेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्या देता आनी आमी ताका तर स्विकारलो, पत्करलो जाल्यार आमी दुसऱ्याय पासत ताका पत्करता आनी तांकांय बरेंपण मेळटलें. पूण आमी आमचे पासत ताका धरचो न्हय. ताची उतरां, कन्यो, चाल आमच्या उतरांनी, कन्यांनी, चालींतल्यान दुसऱ्यांकूय वांटया. आनी आतां सुस्कार सोडटना जेजूच्या नांवान सगळें भितर आहा तितलें भायर काडया. आनी हे परी आमकां सगळ्यांक जेजूचें बरेंपण अदीक आनी अदीक अणभवूंक मेळटलें आनी आमी अदीक आनी अदीक ताचे सारकें जातले.